हांगा आम्ही आयज आरांबोल बिचार आहा आनी राती साधारण 2:30 ते 3च्या दरम्यान हांगा हो लायटीचो खांबो आसा ते लायटीच्या खांब्या वचून कितें स्पार्क जालो आनी तो थंय हांगा शेक आसा त्या शेकाचेर पडलो आनी थंयसर उजो लागलो. आमचे 2 स्टाफ हांगा बसलेले तेंच्यांनी तो पळयलो. सो तांकां बारीक दिसली म्हणटकूच ते पळयले आनी आपल्या स्टाफाक सांगपाक गेले की अशें अशें म्हणत तो स्टाफ आनी भायर सरता म्हणसर तो आग व्हडली जातात तेंच्यांनी आपल्या ओनराक हें केलें. हेका लागता म्हणसर फुडल्या शेका गेली तेचे फुडल्या शेका गेले. तेव्हा मागीर सगळ्यांनी एकामेकाक फोन मारून सगळे आमच्या गांवा वाड्या वयले लोक आसले पळय ते सगळे आमी हांगासर धांवन येवन आमी खूब प्रयत्न केले आग नियंत्रण हाडपाचे, पण आग खूब व्हडली आसलेली तितून शक्य जालें ना. पूण तरी पण थोड्या काळान आमचे सगळे भुरगे जास्तीशे येवन सगळी ही आमी आग वालोवपाक समर्थ जाले. ओके. ही आग खूब व्हडली आहली, आटोक्यान येवपाक मातसो त्रास जाले, पण आमचे वाड्यातले भुरगे सगळे आसले, बायलां मिलं सगळीं येयली आनी सगळ्यांनी आपले जाता तो प्रयत्नान ही आमी आग सगळी आमी स्वता म्हणान बुजयली. तशेंच आमच्या वांगडा फायराचे आसलेले, तशेंच आमच्या वांगडा पुलीस आसलेले. फायराची गाडी येताना ती थंयसर कितें तरी प्रॉब्लेम जावन ती फुडें येवंक शकली ना. ताका लागून फायरवाले आनी पुलीस आमच्या वांगडा रावन तेंच्यांनी ती आग हें केली, पालयली. तसोच रातीक आमच्या जॉकी म्हणटात तेणी आमदाराकय फोन केलो. तो आमदार हांगा 3 पावला आपल्या स्टाफाक घेवन. आमदारानय वचून हांगासर कसलीच हें करिनासतना स्वता आपूण बालद्यांनी टाकयांसून बालद्यांनी उदक काडून मारलें आमच्या बरोबर. आमकां खूब बरें दिसलें की एक आमदार वचून आमच्या वांगडा आमच्या परिस्थितीक आनी आमच्या जे आमचे संकट येयलें तेचे धांवन येयले, पुलीस धांवन येयले, SP PI सगळे येयले. तेंच्यांनी आपल्या स्टाफाक इन्स्ट्रक्शन दिले की बाबा तुमी रावूं नाका, तुमी खंय उदक मेळटा ते. थोडे पुलीस बाबडे दर्यान वचून दर्यानसून बालदे हाडून वचोंक लागले. फायराच्यांनी तशेंच काम केलें. आनी सगळ्यांत महत्वाचें म्हणजे आमच्या वाड्यांतल्यांनी रातच्या 3 सुमार येवन कसलीच जिवाची पर्वा न करतना स्वताच्या जिवाक सांबाळून तेंच्यांनी सगळ्यांनी ही आग पालयली म्हणून. आनी वयल्यान सगळ्यात व्हडले देवाचे उपकार, आयज कसलीच कॅज्युलिटी जावंक ना. फाटीं थंयसर की एक हें जाली, व्हडलो प्रॉब्लेम जालो, फायर जालो, थंय कितले लोक गेले तुमकां खबर आहा. पूण देवाचे दयेन आनी आमच्या माणसांच्या दयेन, माणसांनी काम केलां हेचे दयेन एकल्या कोणाक बारीक खरोच भासून येवंक ना. हे आमच्या देवाचे उपकार आमी मानता. आनी ह्या प्रयत्नांनी आमी तिगांय मेळोन सगळे मेळोन ही आग आमी वाटोक्यार हाडली. थँक्यू व्हेरी मच. येस येस येस.